नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. आज साळगांव मतदारसंघात गोवा हेरिटेज फेस्टिवल 2025 ऑर्गनायज बाय गोवा टुरिझम डिपार्टमेंट. हांव निशेध करता ह्या कार्यक्रमाचो. शिरगांवचे जात्रेक 8 दीस पयले आमचे 6 जाण गोंयचे आपलो जीव गमयलो. फॅमिली दुख्खान आसा, कितके तरी जखमी जाले. केन्नाच अशी घटना घडोवंक ना तशी गोंयांत घटना घडली. आनी असली आसतना सुद्दां गोवा गव्हर्मेंट असले पळय कार्यक्रम करून त्या मेल्ल्याच्या फॅमिलीचेर मीठ चोळपाचो प्रयत्न करता पळय, त्या गव्हर्मेंटाचो हांव म्हाज्या वतीन निशेध करता. तेज्या पलीकडे वचोन जो पहलगांवान जो हल्लो जाल्या उपरांत स्वता गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आपलो वाडदिवस सेलिब्रेट करूंक ना. जे जे कार्यक्रम आयोजीत आसले सगळे कार्यक्रम रद्द केले. तरी आसतना सुद्दां साळगांव मतदारसंघात असले सारकेचो कार्यक्रम करून जे मेल्ले फॅमिलीचेर हेंच्यांनी मीठ चोळपाचो प्रयत्न केला तांकां गोंयकार केन्नाच माफ करचे ना. अरे बाबा, तुमी कसली तरी प्रोग्राम करता रे, मात्र विचार करा मरे. तें व्हडलें संकट आमच्या भारताचेर येयल्लें आसा. कितें चल्लेलें आसा? आमचो देशाचो सैनीक आमकां कसो वाचोवंक जाय म्हणून जिवाची बाजी लावन शिमेचेर तयार आसा युद्धाक, आनी तुमी हांगर हे नौटंकी म्हणा करता रे. कसले रे प्रोग्राम? करा रे, केन्ना करा जेन्ना सर्वसामान्य मनीस सुरक्षीत आसूंक जायो. चारय गोश्टी तांकां गावपाक जायो. तुमच्या प्रोग्रामाक ते येवपाक जाय. आयज तुमी दाखोवन दिलें तुमकां सर्वसामान्याचें कांय देणें घेणें ना. तुमी ज्यो फाटल्या दिसांनी मेणवाती काडल्यो त्यो नौटंकी म्हणा तुमची सगळी. जे एखादें दुख्ख जालां म्हणून आमी तुमी पळय बायट दिताले प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीचे लिडर, आयज कांय तुमचें उरलेलें ना. आयज खरें म्हणशें जाल्यार तुमी साळगांवांत जो गोवा हेरिटेज फेस्टिवल तुमी सेलिब्रेट करून एक खरें म्हणल्यार रॉंग मेसेज गोंया वयर पावयली. तुमकां गोंयकार केन्नाच माफ करचे ना. हे रोहन खोटेबाब तुका सांगता, हो तर तुमी कार्यक्रम रद्द केल्लो मरे व्हडली आपत्ती येवची आसली गोंयचेर. एकूच सांगता, अशें करून मरे तुमी खरें म्हणशाले मरे तुमची इमेज स्वताची मरे पिड्ड्यार करता. हें तुमी लक्षांत धरचें. देव बरें करूं.